विश्वास दवरून हांव वेता हांव वेता हांव वेता सगल्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं. आयच्या मिसा बेटी आमी कित भाशेन मागुया. संपलोल्या क्रिस्तालीन सिल्वा पिंटो हाच्या आत्म्या पासत देवान ताका सर्गीचें सूख शांती दी म्हूण ह्या मिसा बेटीन मागुया. तशेंच आमी मागुया लिगसी हाच्या इंतेसा पासत. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. मोगाच्या भाव भयणो केत भाशे आमी देवाक आर्गां दिवया आनी देवाक दिन वाचू ह्या दिसा पासत ह्या वेळा पासत. आमकां देवान सगल्यांक राखल्यांत सांबाळल्यात आनी आमच्या जिवितांतल्यान बऱ्यो करण्यो आमकां करूंक देवान पाठयल्यात. पूण जायते पावटी आमी चुकल्यात. जावं आमच्या उतरांनी जावं आमच्या कोन्यांनी आमी पातोक आदारला. तर ह्या पातकाची आमी दूख दवरुया. सगळीं आमी बारबर म्हणुया. हांव पातकी सोरपयता देवाक आनी तुमकां भाव भयणो मो सगळ्यां विचारून सांगता. मोनान चिंतून तोंडां विचारून वायट आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो प्रात हो म्हजो प्रात हो म्हजो बोध प्रात. हे पासत भाग्यो सदांच सांकवार मारी सगल्यांक देवता आनी भोगता आनी तुमकां भाव भयणो म्हजे खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं प्रार्थना मागता. सोरपयता देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां मुगसूं आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. काल संतान दूख दोतोल्यांक बॉक्सन दिवच्याक तुका बापान धाडला. सोम्या काकूत कोर तूं पातक्यांक आपोवंक आयले क्रिस्ता काकूत कोर. आमचे खातीर विनोती कोरच्याक तूं देवापाच्या उजव्याक बसलाय. सोम्या काकूत कोर. प्रार्थुया. देवा आमच्या सर्गींच्या बापा वाट चुकलोल्यांक तुजो स्वताचो उजवाड तूं दाखयताय आनी जिविताच्या रस्त्यार पोतून हाडटाय. आमचे जिणेचे चालींत क्रिस्ती भावाताचेर आड वेता तें पयस करूंक आनी हो भाव थीर करता तें दवरूंक आमकां कृपा दी. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू देशी तो खरो देव पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेतान राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक. इसायास प्रवाद्याच्या पुस्तकावेलें वाचप. जोतामांक ओझेसाच्या पुताक आकाज म्हणलोलो एक पूत आसलो. ओ जुदाचेर राजवट चलयतालो तेन्ना राजोणान अमासाचो राजा ताचेर आक्रमण करूंक जेरुजाल्याक गेलो. राजोणान आपणा बाराबर रेमालाच्या पुताक पेकाक इस्रायलाच्या राजाक व्हेलो. पूण ताच्यान तें जिखून घेवंक जालें ना. दाविदाच्या घोराण्यांक ओ निरोप पावलो. आरामान एफ्रामांत भितर सरून आपली फौज मांडल्या. रानान झाडां वाऱ्यान हालतात ते भाशेन राजाचें कालीज आनी पोरजेचीं काळजां हालोंक लागलीं. सर्वेस्परान इसायासाक म्हणलें, शायार जाशूब तुज्या पुताक घेवन वयल्या तोल्याच्या पाटाचेर तोंकार बोडवोनाराच्या शेताच्या रस्त्याशी आकाजाक मेलूंक वच आनी ताका सांग, चोत्राय दोर, तोंड राव आनी भिवू नाका.
तुझें कालीस गोड दोर. हे 2 लांकडां कुडक्यां पासत, दूंग वोडत्या इंगल्यां पासत भिवू नाका. आराम आनी एफ्राम आनी रामायलाचो पूत तुजो नाश करूंक कोलपोतात म्हूण तूं आकांतू नाका. ते अशें म्हणटात, जुदाचेर दाड घालून ताका बेंडकावया आनी ताका आमचे ताब्यांत करूया. तुय ताबेलाच्या पुताक राजा कसो दवरुया. तोर सर्वेस्पोर देव अशें म्हणटा, हें अशें जावचें ना, तें घडचें ना. कित्याक आरामाची राजधानी दामास्काक आनी दामास्काचो ओदिपोती राजोन. एफ्रामाची राजधानी सामारिया आनी सामारियाचो ओदिपोती रेमालाचो पूत. आनी 5 वर्सांनी एफ्रामाचो भोंग जावन ती पोरसा आनीक उरची ना. पूण तुमी म्हजें सोतमानिनांत जाशात जाल्यार तुमी उरचींच नात. देवाचें उतर जाबाब. आपलें शार सोदांकाल देव राखून दवरता. परतून म्हणया, आपलें शार सोदांकाल देव राखून दवरता. आमचे देवाच्या शारांत ताका मान फावो कितलो. ताचो पवित्र पर्वत आपली सुंदर तोंकशी वयर काडून दाखयता. आख्खे प्रिथमेचो आनंद. जबाब. आपलें शार सोदांकाल देव राखून दवरता. शिवोन पर्वत, उत्तरेचो कोरो दोंगर, व्हडते राजाचें शार. हांगा ताचें निवासान कोटा मदें आपुणूच ताचो गोट किल्लो म्हूण देवान दाखोवन दिलें. जबाब. आपलें शार सोदांकाल देव राखून दवरता. सगळे राजा कूट करून एकठांय जाले, एकामेकाक हात दिवन मुखार सरले. देखुना फुडें ते तोटाक जाले, गाबरून कांपून पळून गेले. जबाब. आपलें शार सोदांकाल देव राखून दवरता. तुय राजाचेर आयलो दोंडो, बालोंतराचे वलवल्याचे सारको. जसो उदेंतीचो वारो जोडपो नाश करता तार्सिसाचें तारवांचो. जबाब. आपलें शार सोदांकाल देव राखून दवरता. उद्गार. आयज तोरी ताचो तालो तुमी आयकात. तुमचीं काळजां दारून करूं नाकात. Soy sores sporak, soy sores sporak, soy sores sporak, soy sores sporak, Sorvespo तुमचे सोवे आसूं. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शिवर्तमान. जंय जंय आपणें ओगळीं विस्मितां केल्लीं त्या नोगरांक ताणें जिवीत बदलोल्लें ना देखून जेजू अशें तोंडार मारूंक लागलो. कोराझीन तुजें कोटा, बेतसायदा तुजें कोटा, तो तुमचे मदें केल्लीं विस्मितां टायर आनी सिदोन नोगरांनी केल्लीं जाल्यार
केन्ना ती कांबोलाच्या सोगतो आनी गोबोर घालून प्राचीत करतली आसली. हांव तुमकां खरेंच सांगतां, जोडटेच्या दिसा टायर आनी सिदोनाक तुमचे इतली खोराय जावची ना. आनी तुमी काफरनांव वयर स्वर्गा पर्यंत पावतले म्हूण रावताय कितें? तूं सोकला एमकोणान शेवटतले, कित्याक तुजें सवें केल्यात ती विजमितां सदोमांत केल्लीं जाल्यार आज पर्यंत तें उबें उरतलें आसलें. हांव तुमकां खरेंच सांगतां, जोडटेच्या दिसा सदोमाच्या गांवांक तुजी इतली खोराय आसची ना. जेजू क्रिस्ताचें शिव वर्तमान. मोगाच्या भाव भयणो, आयज जेजू आपल्या उतरांतल्यान 3 गांवांक शिंडुकाय दिता. ते म्हणल्यार कोराझीन, बेतसायदा आनी काफरनांव. हे 3 गांव ज्या गांवांनी जेजू ओदीक भोंवलोलो आनी ह्या जाग्यांचेर कित भाशेन जेजून कित भाशेन आपले देवाचें उतर पळगोटलोलें, त्या जाग्याचेर जेजूक जाय आसलें की तांचें जिवीत बदल्लोलें आनी ताणें आपले चडसो वावर ह्या गांवांनी केलो. आनी त्या पासत ताका ह्या गांवाचो ओदीक हुस्को आसलो. आनी त्या पासत तो म्हणटा, तुजें कोटा कोराझीन, तुजें कोटा बेतसायदा, तुजें कोटा, कित्याक तुमच्या गांवांनी हांव चड आयिल्लो आनी तुमच्या जिवितान हांव चड मिसूळ आसलो, पूण तरी आसतना म्हाका दूख भोगता, कित्याक तुमी तुमचें जिवीत बदलूंक ना. जर तर हांव ह्या दुसऱ्या गांवांनी गेल्लो जाल्यार टायर आनी सिदोनान ती तरी बदलतली आसली, पूण तरी आसतना हांवें म्हजो जायतो प्रयत्न तुमच्या गांवांनी केल्लो, पूण तरी आसतना हांव निर्फळ जालां. पूण तो भियेना, कित भाशेन धीर दवरता की एका दिसा ती बदलतली. मोगाच्या भाव भयणो, आमच्या जिवितान जायते म्हत्वाची जायते पाद्री आमच्या गांवांनी येतात. आमची नवसोरणी करूंक ते जायतो प्रयत्न करतात, पूण जेन्ना तांकां दिसता की तांच्या उतरा वरवीं जें देवान तांकां सुचयल्ल्या उतरा वरवीं आमच्या जिवितान बदलणी जायना, तांकांय घडी दूख लागता आसतली. तशेंच जेजूच्या जिवितान जेन्ना जेजून आपलो वावर, आपली सगळी शक्ती ह्या गांवांनी घातलेली, जावं मिलाग्री करूंक, जावं देवाचें उतर परगट करूंक, पूण हें सगळें निर्फळ जाता आनी त्या पासत जेजू निराशी जाता. मोगाच्या भाव भयणो, आमचे जिवितान आमी नदर मारुया. खंय म्हूण हांव म्हजो भावात असो जाल्लो आसा, म्हज्या जिवितान हो भावाचो असो जाल्लो आसा, तो कशे भाशेन हांव घोट करतलो. जो म्हज्या जिवितान हें देवाचें उतर पावलोलें आसा, त्या देवाच्या उतरा वरवीं कितलें हांव वयर सरलोलो आसा, कितलें हांवें दुसऱ्याच्या जिवितान बरेंपण केल्लें आसा. खरेंच हांव एक शांतीन म्हजें जिवीत जियेता, दुसऱ्याचें म्हाका पडलोलें ना. जो कितें म्हाका म्हजो पादविगार सांगता, पादकूर सांगता, तें म्हाज्या कानार पडटा कळे, पूण हांव त्या वेव्हारांत घालिना. आनी हे भाशेन हांव सुस्तीचें जिवीत जियेता. म्हाका कांयच पडलोलें ना, दुसऱ्याचें पडलोलें ना. असलें हांव जिवीत, असलें धोरण हांव जियेता. मोगाच्या भाव भयणो, आयज ह्या मिसा बेटेन हांव वांटो घेता आसतना कित भाशेन म्हज्या जिवितान हांव नदर मारतलो, कशे भाशेन म्हज्या जिवितान देवाच्या उतराची मोडणी हांवें केल्या, कशे भाशेन हांवें हें देवाचें उतर म्हज्या जिवितान पाळलां, कशे भाशेन हांव देवाचें उतर म्हज्या जिवितान जियेता, हाचेर हांव नदर मारतलो. आनी ह्याच मिसा बेटेन तीच जोण एकल्याक कृपा आनी बळ मागुया.
टाइम घेऊया C4 पेज नंबर 29 C4 आमची पदकां उरताल्यो, निवळकाचा तुका होपो. देवा आमी तुझ्या मोदें सदां करू, शांती करू. देवा Passa Gesù, Messia, glorioso. Passa Gesù, Messia, glorioso. म्हज्या बाबून म्हजें तुमचें बलिदान सोरपयदा देवपाक मानता तसलें जावन मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आमच्या पवित्र शुभेच्छा गावाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. सर्वेस्परा तुका उलो मारतले तुजे पयस शुभेच्छा देण्याचेर तुजी दोळ दिश्ट घाल आनी आमची पवित्रताय वाडूंक ती बदलून आमच्या आत्म्याचें पसंद करून दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां बारुया. सर्वेस्परा आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवेदारान सासनाच्या देवा सोर काळयान सोर उताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो आपल्या पासकाच्या गुठा वरवीं अजापाचें अजाप ताणें केलें. पातकांतली आनी मरणांतली आमकां सोडून हो वर्तमान आमकां जोडून दिलो. विचून काडलोली कुळी यादनिकी राजकूळ पवित्र राष्ट्र आनी तुजी खाशा पोरजां आमी जावंक पावल्या. सोरताय आतां आमी तुजीं कर्तुत्वां परगट कोत्ता कित्याक काळोखांतली भायर काडून तुज्या विचित्र उजवाडाक तुवें आमकां आपयलें. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गेच्या सोल दलबरां सांगाती तुजें मोहिमेचें किर्तन आमी निरोंतरी गायता. Păvitru, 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 दरबारांचो सर्वेस्पोर तूं, स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. उंचगी तुका सोय सोय, सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका सोय. उंचगी तुका सोय सोय. पापा खरोच तूं पवित. तूं सगळ्या पवितपणाची जोर. तुज्या पवित आत्म्याक धाडून देणी पवित करून आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट म्हणून सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस घेयात आनी हातलें पियात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स.
नव्यान सासणी कोर्राचें रगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचें पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात. बाबाताचो गुटपोर गोठुया तुझ्या आनी जेवणपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोम्या संवसाराच्या सोडवंडा आमची सोडवण कर. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडान सोडून चिकाल तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तान पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा केपी तुमीचे विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोवळी बापा हे सगळे याज्ञिका वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरोसो दूर मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागुतीन मेल्ल्या समेस्तान तुजें पळसोडी तुमकां मोळ पळोवंक फाव कर. आमा समेस्तांची दया करून आमी मागता. आंकवार मागीर देवाची माय सांगाती तिचो पोती बागेवन जुसे बागेवन दनरुतां बागेवन सुसेवाज बागेवन फ्रांसीस शावेर आनी चड काळ तुमकां मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फाव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू दाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा सोर वंदनांनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. मोगाच्या भाव भयणो आमच्या जिवितान 2 दिसपट्टी देवाचें उतर पावता तर आमच्या जिवितान कसली आमी नवसोरणी हाडटा हाचेर आमी विचार करूंक त्याच बापाची ह्याच मागण्या वरवीं कृपा बळ मागुया. आमच्या बापा स्वर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजी रायज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो हो दिसपट्टो रायज आमकां आनी आमचे इस्कल्या मुक्षिता तुशी आमची पातकां मुगोस आनी आमकां तान्या पळोवंक नाका पूण वायटांनी आमकां सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून हे जिवितांत सोस आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडुंडा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाश्या उतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकृतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें 2 दुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पुणच्या पवित्र सभेच्या भावार्थाची दिश्ट घाल आनी तुजे कशे परमेका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेता राजोर चलयताय सासणाच्या सासनाक. सोम्याची शांती सुवाकाल तुमचे सोव्या आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाची शिवी तू संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूत कर. देवाचे देवाची शिवी तू शिवी संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूत कर. देवाची शिवी तू संवसाराचे पाप काडटली आमकां शांती. ही देवाची शेळी संवसाराची पाप काडटा ती. शेळेच्या जेवणाका पयल्यान सगळी सुभागी. सुम्या तुवें तुजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली.
आत्मीक कुमया खातीर मागणे मोगाळा जेजू मोगाळा जेजू तूं भोव पवित्र संस्कारान तूं भोव पवित्र संस्कारान हाजीर आसाय म्हूण हाजीर आसाय हांव म्हूण सोत मानता हांव सोत मानता सगळ्या वस्तूंन हांव सगळ्या वस्तूंन हांव तुजो मोग करता तुजो मोग करता आनी हांव तुका आनी हांव तुका म्हज्या आत्म्यान घेवन म्हज्या आत्म्यांत घेवन आशेता आशेता हे घडयेक एक घडयेक तुका हांव तुका हांव संस्कारान घेवन संस्कारांत घेवन शोकना म्हणटच शकना म्हणटो आत्मीक वाटेन तरी आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजांनी म्हज्या काळजान ये तूं म्हज्या काळजान तूं म्हज्या काळजान आसा म्हूण समजून आसा म्हण समजून हांव तुका वेंगयता हांव तुका आनी वेंगयता आक्कोच आनी आख्खीच तुका एकपडटा तुका एकवडटा तुजे कडसून तुजे कडसून केदींच वेगळो जावं केदींच वेगळी जावं म्हाका दिवं नाका म्हाका दिवं नाका आमेन आमेन प्रार्थुया. स्वर्गीच्या बापा, जेजूच्या कुडी रोगताच्या जेवणांत आमी वांटो घेतला. हे पवित्र रितीन परतून परतून वांटो घेवन तुजें जिवीत आमचे भितर अदीक वाडूं ही आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. सगळेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. सोरपयता देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं.
वचून ह्यात क्रिस्ताची शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे उपकार गायन घेऊया F23 पेज नंबर 96 F23 वचूया क्रिस्ता शांती वचूया वचूया क्रिस्ता शांती वचूया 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 क्रिस्ता शांती वचूया वचूया क्रिस्ता शांती वचूया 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 दुसमना बेकारूया Jesus